देवाचो सस्नीक मोग सदांच तो बाळटा. हर सकाळी तो नवो जावन आसा. आज नव्यान तो आमी अनुभव करूंक बोपोई सक्रामेंताचें आराधन करूंक आमी आयल्या. तुमकां हांव स्वागत म्हणटा. आमचो कंताराचो बूक आमी काडया, दैवी गायना बूक. तातूंत आमी काडया कंतार L15 पान नंबर 163, L15 पान नंबर 163, L15. तुजो मोग करता सोमिया म्हणून आमी गावन सोमियाक आमच्या मदें आमी स्वागत करया. तुजो मोग करता सोमिया, तुका अर्गां दिता धनिया. तुजो मोग करता सोमिया, तुका अर्गां दिता धनिया. तुजो मोग करता, तुका अर्गां दिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. तुजो मोग करता, तुका अर्गां दिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. हालेलुया, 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 हालेलुया. आराधन हांव करता सोमिया, सरपडून वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सोमिया, सरपडून वंदिता धनिया. आराधन हांव करता, सरपडून वंदिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. आराधन हांव करता, सरपडून वंदिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. दोनी हात वयर करन आमी म्हणया. म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. हालेलुया, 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 हालेलुया. तुझी स्तुती गाता सोमिया, तुका महिमा दिता धनिया. तुझी स्तुती गाता सोमिया, तुका महिमा दिता धनिया. तुझी स्तुती गाता, तुका महिमा दिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. तुझी स्तुती गाता, तुका महिमा दिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. म्हज्या सोमिया, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. म्हज्या सोमिया, म्हज्या
Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. सांगा मिळून हालेलुया म्हणूया. Hallelujah, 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 Hallelujah. काळजान दावन आंज बडव्यान संगी मिळून हालेलुया म्हणूया. Hallelujah. सांतीची मद्रिंदा दिसो अनुभव आमी करूया. बरी हे संगी मेळून सर सांता भक्तां सवे मेळून देवाक निरंतरी अर्घ आनी होगळा दिया. तो खरो देव, तो नीज देव, वर्तो देव, महान देव आमच्या खातीर ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत हजर जाला. आमचेर आशीर्वाद करूं, आमची दया करूं, आमची काकूत करूं, आमकां गुण करूं, आमचे सर तात्वार पयस करूं, आमच्या समस्यांक परिहार दिवंक, आमचेर आशीर्वाद करूं, हर एका गरजांनी आमकां पावोवंक तो सरकार आपल्या सिंहासनांत उबो रावला. आता आमी थोडो वेळ समियाक अर्घ आनी होगलाप दिवच्यात आनी स्तुती करच्यांत आमी करसिया. आमच्या कंत्राच्या बुकांत आमी काडया गीत नंबर H24 ऑन पेज नंबर 84. देवाक अर्घ आनी होगलाप दिल्ल्यान ताजी होडवीक बिलकुल सडना, बगार आमीच आमच्या आध्यात्मीक जिवितांत वाडत वेता आनी देवा तावन सर कुरपां आमी जण घेता. ह्या संवसारांत देवान दिल्लें मिसांव जारी करूंक आनी देवाक मानवनची आपुरबायेचें जिवीत जण घेवंक. H24 H26 पान नंबर 84. देवा बापाक महिमा, जेजू सम्याक महिमा, पवित्रत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सम्याक महिमा, पवित्रत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सम्याक महिमा, पवित्रत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सम्याक महिमा, पवित्रत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. मोडा संतोषान वर्त्या दळबारान, मोडा संतोषान वर्त्या दळबारान, देवा बापाक स्तुती करून गावया महिमा. देवा बापाक स्तुती करून गावया महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सम्याक महिमा, पवित्रत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सम्याक महिमा, पवित्रत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. मोगामय पासान खऱ्या भावार्थान, मोगामय पासान खऱ्या भावार्थान, जेजू सम्याक होगळी कोसान करया महिमा. जेजू सम्याक होगळी कोसान करया महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सम्याक महिमा, पवित्रत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सम्याक महिमा, पवित्रत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. मधुर संगीतान रंगीत गायनान, मधुर संगीतान रंगीत गायनान, पवित्रत्म्याक करसून आमी देवया महिमा. पवित्रत्म्याक करसून आमी देवया महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सम्याक महिमा, पवित्रत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू
जेजू सोम्याक महिमा पवित्रात्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा हालेलुया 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 देवा गरगाने उगला देवान आमच्या जिवितान कितले अजापां केल्यान कितली वेचवितां केल्यान कितली महत्कार्य केल्यान आमकां सांगात दिला आमकां धैर्य दिला आमकां बुजावण दिल्या आमचो हात धरताना चलयला वर त्या आखांतान तेंतांनी आमकां निवारला त्या देवाक जावं अर्घ आनी होबळाप स्तुती आनी महिमा आतां आनी सदां सर्वदां सासणाच्या सासणा देवा निजा देवा खऱ्या देवा तुका जावं अर्घ आनी होबळाप हालेलुया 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 सा लोकांचो वांजेल आमी उक्तो करया आवस्वर 7:40 वळी तावन 3:40 वळ पर्यंत. Please take the Gospel of Saint Luke, chapter 7, verses 40 to 43. त्यादवा जेजून ताका जाप दिवन म्हणालो, सिमांव हांवें तुका एक उतर सांगचें आसा. ताणें म्हळें, सांग मेस्त्री. तवळ जेजू मुंदरसून म्हणालो, दुडू रीण दितल्या एकल्याक 2 जण रीणकारी आसले. एकल्यान 500 रुपये आनी दुसऱ्यान 50 रुपये ताका देवे आसले. रीण फारीक करूंक तांकां दोगांयकी तांक नातल्या वरवीं ताणें तांकां माफी केलें. तर आतां सांग, तांचे मदलो कोण रीण दिल्ल्याचो चड मोग करतलो? सिमांवन जाप दिवन म्हळें, चड रीण देवें आसलो म्हणून म्हाका भोगता. जेजू ताका म्हणालो, सारकें सांगलें. देवाचें उतर हें वाकाडी तुका क्रिस्ता. भोव मोगाचें न्हू. 12 वर्सां पयलें लगभग 10-15 वर्सां पयलें एक भयण हांगासर आयली. तिच्या पुता विशांत म्हाका सांगूंक. तिचो पूत पियेता मात न्ही सांगलें आयकना. काजर जावना. प्राय उतरली. ताच्या बदलाक घरांत गाडी शिराप दिता. ती कांय जायतें कश्ट दिता. तिचो गोवी पती पियोन सरला आनी आतां ती कश्ट जाता. परगांवांत तिणें वावुरलेलें जावन आसा आनी आतां तिका कोणूच ना. आनी पुती कश्ट दिता म्हणटा आसतना त्या पुता खातीर मागोवंक तिणें सांगलें, मात न्ही हांवें तितल्यार म्हळें, त्या पुता तूं हांगासर हाड. ताका इल्लें मार्गदर्शन दिवया, बुधबाळ सांगया. पूण ती म्हणाली, तो येना फादर, तुमीच येया. त्या वेळार हांवें थोडा उमेदीर मरलेलो, थोड्यांनी आपयल्या वेतालो. आतां म्हाका वचोंक जायना. पूण त्या भयणीन विचारलें आनी त्या भयणीचे कश्ट पळोवन म्हाकाय बिरमत दिसली. हांव तिच्या घरा गेलो. हांव घरा गेल्ल्या वेळार तिचो पूत भितर आसलो. हांव आयिल्लो पळोवन म्हजे कडेन बेसांव मागलें आनी म्हाका ताणें तरी मान दिलो. पूण उपरांत एका कोणशा वचून उबें रावन आवय कितले गाळी दिले म्हणना म्हज्या मुखारच कितले वायट उतरांनी उलयलो, पोसद्या उतरांनी उलयलो. आनी आवय म्हणटा थोडे फावटी म्हाका मारूंक येता फाद, म्हाका मारता सयत, म्हाका लोडता सयत. पूण हांवेंच ताका रांदून वाडीचें, हांवें ताजें वस्त्र मळीचें, हांवें घर नितळ करीचें. तो कांयच करना. केवळ म्हाका गाडी शिराप दिवची. फादर ताका कशें म्हणी बरें करा. हांवें अशें म्हणटा आसतना हांवें तिका म्हळें, तुवें तर ताका घरांतले भायर घालीचें आसलें, कामां धाडिचें आसलें. तितल्याक ती म्हणटा, फादर हांवें कशें करचें, कित्याक तो म्हज्या गर्भाचें फळ न्ही गी. हांवें ताका 9 म्हयने वावयल्यात न्ही गी फादर. तो आज जर तर पियेता जाल्यार ताका वायट संवयो आयल्या जाल्यार हांवूच एका रितीन कारण न्ही गी फादर. देखून हांवें कशें म्हज्या पुताक म्हज्या घरांतले भायर घालचें, कशें हांवें ताका जेवण दिनासतना रावचें, कशें हांवें ताजें वस्त्र मळनासतना ताजी सेवा करनासतना रावचें. आज न्ही जाल्यार फाल्यां तो बरो जातलो म्हणलो बरवसो म्हाका आसा. म्हाका जेन्ना एका आवयचें काळीज आपल्या भुरग्यान ती व्हडा मोगान भरलेलें आसता. त्याच रितीन देवाचें काळीज ही मोगाचें न्हू, मनशाच्या मोगान भरलेलें आसा. देव मनशांचो इतलो मोग करता, इतलो मोग करता की तो पातक्यांचो चड मोग करता. म्हणलें सुवार्थेंत तो आमकां स्पश्ट करता. सुवार्थ जावन आसा देव पातक्यांचो चड मोग करता. जेजून ही एक वपार, ही एक संगत आमकां सांगली दोगा रीणकारांची. आनी ते सांगूंक कारण ताचे पयलें समी जेजू म्हणटा,
जुवांव बावतिस्त तुमच्या मदें आयलो पूण तुमी ताका देंवसार लागला म्हळें. तेंचो मनशापूत तुमच्या मदें आयलो आनी तुमच्या मदें आयिल्ल्या वेळार तुमी ताका म्हळें तो पातक्यां सांगाता वेता, सुंगागारा सांगाता वेता, तो पी येता, तो खाता, तो बेबदो म्हळें. आनी तेन्ना तें जाल्या उपरांत जेजू सिमांवच्या घरा गेल्ल्या वेळार थंयसर सिमांव एक फारिजेव म्हणजे तो आपणाकच पातकी न्हय म्हणून चिंततालो. आपुणू देवाचें उतर वाचता, देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता, दान करता, जे कितें उपवास करूंक आसात, कितें त्याग सॅक्रिफायस करूंक आसा सगळें करता म्हूण ताणें चिंतलें. जेजूक ताणें बरें जेवण दिलें. जेवणाच्या वेळार एक स्त्री ताच्या फाटल्यान येवन, जेजूच्या फाटल्यान येवन ताच्या पांयांक पोटलून धरता, तिच्या दुखांनी ती भिजयता, तिच्या केंसांनी ती पुसता आनी त्या पांयांक उमो दिता, सुगंध द्रव्यांनी त्या पांयांक पुसता. हें पळयत आसतना सिमांक बगलें ती एक पातकी स्त्री. जेजून तिका कित्याक आपले पांय आपणूंक सोडले गी म्हणून. जेजू तरी एक आपुरबायेची संगत सांगता. दोग ऋणकार आसले, एकल्याक 500 रुपया आनी एकल्याक 50 रुपया. म्हाका न्हू त्या काळाचे 50 रुपया आनी 500 रुपया म्हळ्यार आतां 5 लाख आनी 50,000. जर तर कोणें रीण व्हेलां तुमचे कडचें 50,000 आनी एकल्यान 5 लाख, दोनीय तुमी माफी केल्यार कोण तुजो चड मोग करता? 5 लाख व्हेल्लो खंडीत जावं. जर तर ह्या क्रिस्मसा वेळार कोणी तुका गिफ्ट दिता, एकलो 5 लाख आनी एकलो 50,000, कोणाचो तुका चड मोग 5 लाख दिल्ले आसा स्पश्ट तरान. आनी जेजू मोगाचें न्हू त्या सासणीक जिविता विशयांत आमच्या लागीं तो उलयता. कित्याक तोच जावन आसा आल्फा आनी ओमेगा. उगडापणाच्या बुकांत जुवांव पातमोस कुद्रार आसता आसतना ताणें फाटीं पळयलें सोमियाच्या दिसा आनी थंयसर मनोरा मदगात म्हणजे 7 दिव्या मदगात सोमिया जेजूचें दर्शन जालें. परजळीक मुखामोळ ताका दिसलें आनी तो परजळीक जेजू जुवांव लागीं उलोवन म्हणटा, हांवच आल्फा आनी ओमेगा, हांवच आरंभ आनी शेवट. आरंभार आसलो अंत पर्यंत आसा, तो संपूर्ण जावन आसा. तो सर्वोद्वेदार देव आमकां ह्या संवसारांत तो जिवीत दिता. त्या जिविता विशयान नियाळटा आसतना मनशाक ह्या संवसाराक देव धाडटा आसतना मोगाचें न्हू मनशाक देव दिसना. देव मनशाची परिक्षा करता. ह्या संवसारांत आमकां आमचें मिसांव जारी करूंक आसा. जारी करता आसतना सर मनीस आमी पातकी परतून पातकान पडटा. पातक करनासलो कोणूच ना म्हणटा पळयत पुस्तक. तर आमी सर पातकी जावन आसतनाय देव आमचो मोग करता. देव आपल्या एकल्याच पुताक धाडून ताचे थंय आमची सोडवण करता. कोरिंथकारां बरयलें पयलें पत्र 6 वळ म्हणटा, वर्तें मोल दिवन तुमकां मोलाक घेतलां. 1 Corinthians chapter 6:20 यू आर परचेस्ड विथ ए प्रायस. आनी तें मोल जावन आसा असो जेजू क्रिस्तान कुर्सार मरोन आमच्या पातकाचें मोल ताणें दिलां आमकां पातकांतले सोडोवच्या खातीर. कोणूच मनीस आपूण पातकी न्हय म्हणून सांगूंक शकना. तो सिमांव फारिजेव सांगूंक शकना तो पातकी न्हय म्हणून. देखून जेजू ताका म्हणटा, तुवें म्हाका तुज्या घराक स्वागत दिलो नाय, म्हजे पांय तुवें धुले नाय, ह्या म्हज्या पांयांक उमेद दिले नाय, पूण ही स्त्री करनासा. कित्याक तिची सर पातकां बगसल्यांत म्हणलो तो अनुभव तिका जाला. म्हजे पांय धरल्या वरी तिचे सर पातकां बगसल्यांत म्हणून. वय म्हाका न्हू जिव्या देवा लागीं आमी येता आसतना त्या देवाक उलो मारता आसतना आमची सर पातकां बगसतात. आमकां सोडवण केदाळ मेळटा. रोमाकारां बरयलें पत्र 10 वळ म्हणटा, Romans chapter 10:9 आमी केवळ देवाचेर पातये येल्यार मोगाचें न्हू आमची पातकां बगसनात. देवाचेर पातयेवंक देवसारी सैतानी पातयेता देव आसा म्हणून. बगार थंयसर देवाचें उतर म्हणटा, जेजूच सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं उसारशी जाल्यार देवान सोम्या जेजूक पुनर्जिवांत केला म्हणून तुज्या काळजांत पातयशी जाल्यार तुज्या वंटाच्या उसारणे वरवीं आनी तुज्या काळजाच्या पातयेणे वरवीं तुका सोडवण लाभतली. सोडवण आमकां गरजेची. आमी सर पातकी आमच्या पातकाची सोडवण केदाळ मेळटा. सोमी जेजूच सोमी म्हणजे म्हाका सोडयतलो, म्हाका सुटका दितलो म्हणून पातयेवन तो पुनर्जिवान जाला तर ताचे थंय हांव पुनर्जिवान जाता. ती पातकी स्त्री सोम्या जेजू थंय संपूर्ण तरान नवें जिवीत जियोंक लागली. पळय मोगाच्यान बोपय सक्रामेंताची आराधना आमी करता आसतना सोम्या लागीं आमी येता आसतना सोम्या थंय मोगाच्यान ती कृपा जोडून घेवया, ते बगसणें आमी जोडून घेवया. तशेंच सोम्याच्या पांया तळ आमी आसता आसतना ताची खाकूत, ताची धाया, ताचे बगसणें आमी आमच्या जिवितांत स्विकार करी जाय. ताचे थंय आमी बगसणें जोडून घे जाय. ताचे थंय एक नवें जिवीत जिये जाय. कितलो बरो आमचो जेजू उबार गुड्या तसली पातकां आमच्या जिवितांत आसल्यार तो सगळीं थामातट करता. आमची पातकां रक्ता वर्णाची जावन आसल्यार, रक्ता बरी तांबडी आसल्यार तो हिमा बरी धवी करता. तर आज सोम्यान जेजून दिवची तें पातकांचे बगसणें आमी स्विकार करया. एक घडीभर आमी दोळे धांपया. कितलो बरो जेजू आमचो, कितलो वर्तो जेजू आमचो, कितलो मोगाळ जेजू आमचो, कितलो काकोचीचो जेजू आमचो. त्या सोम्या जेजूक आमी उलो मारया ह्या गिताद्वारे.
म्हजो जेजू, म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका जाय. कित्याक असलो मोग अजून पर्यंत कोणें केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाका कोणें दिल्लो ना. पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना. मनशां बरी पातकाक म्हाका शिक्षा दिल्ली ना. असलो मोग अजून पर्यंत कोणी केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना. असलो मोग अजून पर्यंत कोणी केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना. पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना. मनशा बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना. मनशा बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. मनशा बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका जाय. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका जाय. पातका बोगसून जेजून म्हाका सुटका लाभयली. मोग दाखोवन जेजून म्हाका काकूळ दाखयली. पातका बोगसून जेजून म्हाका सुटका लाभयली. मोग दाखोवन जेजून म्हाका काकूळ दाखयली. गरजान म्हज्या हर एक घडी कृपा वाळयली. कुटुंबाक म्हज्या हर एक दिसा भेट ताणें केली. गरजान म्हज्या हर एक दिसा कृपा वाळयली. कुटुंबाक म्हज्या हर एक दिसा भेट ताणें केली. कुटुंबाक म्हज्या हर एक दिसा भेट ताणें केली. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका जाय. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका जाय. जिणयेन म्हज्या हर एक दिसा शांती पाटयली. पयणार म्हज्या हर एक वेळार राखवण केली. जिणयेन म्हज्या हर एक दिसा शांती पाटयली. पयणार म्हज्या हर एक वेळार राखवण केली. दुश्मनाक जेजून म्हज्या पयस धांवडायली. कष्ट दुखान जेजून म्हाका बुजवण दिली. दुश्मनाक जेजून म्हज्या पयस धांवडायली. कष्ट दुखान जेजून म्हाका बुजवण दिली. कष्ट दुखान जेजून म्हाका बुजवण दिली. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका जाय. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका जाय. पिडा शिडा जेजून म्हजी काडून उडयली. खंत दूख बेजाराय पयस धांवडायली. पिडा शिडा जेजून म्हजी काडून उडयली. खंत दूख बेजाराय पयस धांवडायली. उर्बा म्हजी सेवा करूंक ताणें सडयली.
सर्गी राजाक पावोंक म्हाका वाट ताणें केली उर्बा मोजी सेवा करून ताणें सडयली सर्गी राजाक पावोंक म्हाका वाट ताणें केली सर्गी राजाक पावोंक म्हाका वाट ताणें केली म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका राय व्हडल्या ताळान आमी म्हणया म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय व्हडा उमेदीन आनी व्हडा आत्रेकान मोगाच्यान आमी मागया सबार जाणांनी मागोवंक आमकां उलो दिला ग्लेन मेंडीस कोविड-19 वरवीं कश्ट जाता जॉन एम USA कॅन्सरा वरवीं कश्ट जाता आमी मागया सायमनाक पासत सायमनाचे गांठी दंपरा गांठी आनी अस्क जाल्यात ताचे पासत आमी मागया पेंगटा दूख आसा सायमन म्हणल्यार नांवाच्या समेस्तां खातीर आमी मागया फ्लेवी म्हणल्यार नांवाच्या मागया लुसी जेसिंता ह्या घडये आराधन करना आसात आनी मागोन आसात तुमचे देव आशिर्वाद घालून आसा सॅनवी आनी प्रज्वल बीना आनी आल्फ्रेड आयडन आनी आल्डन एडीथ मर्लिन पिंटो किडनी आनी लिव्हर फेल जावन MICUंत आसा रेशमा डिसोजा ताज्या सुरक्षीत गर्भस्थपणाच्या दिसां खातीर मागया प्रेग्नन्सी आसच्या सर आमच्या स्त्रियां बसत आवयां बसत स्त्रियां बसत भयण्यां बसत आमी मागया योहान शेट्टी ताका दोळ्यांत कॅन्सर जाला ल्हान भुरगो तो सर भुरग्यां बसत मागया सर भुरग्यांची विडा गूण जावच्या खातीर मागया तोंड येनातल्या उलोवंक जायनातल्या भुरग्यां बसत कान आयकनातल्या भुरग्यां बसत दोळ्यांचे दिश सारकिनातल्या भुरग्यां बसत आनी हायपर एक्टीव भुरग्यां बसत सारकी वाडवळणातल्या भुरग्यां बसत आमी मागया मेरी लोबो 17 आनी 7 वर्सांची थायरॉयड नेक कॅन्सर जावन कश्ट जाता तिका जेजू गूण करतलो विगिन्स म्हणून पातयेव्या एलेक्झांडर रोड्रिगस क्रिटिकल जावन ICUंत आसा रमिता फेर्नांडीस 1.5 म्हयन्यां तावन घरा ना खंय गेला म्हण गोतूना थंय वेगिन्स मेळच्या खातीर मागया शीतल डिसोजा ताका जिवितांत बरी सांगाती मेळच्या खातीर सर चलयांक काजो जावंक आशिल्ल्यांक बरो सांगाती मेळच्या खातीर साल्यांक खातीर मागया बरी सांगातीन मेळच्या खातीर काजराचे कार्य दवरल्यांक वेळार जावच्या खातीर मागया रॉबर्ट डिसोजा बातोस ऑटो रिक्षा सोडटा ताचे बिझनेस जावच्या खातीर बिझनेस व्यापार नातल्या बसत ह्या तातूंत रीण या नश्ट अनुभव करतल्या बसत मागया शेताबाटांनी बरें बेळें जावच्या खातीर मागया फुलां झाडार बरें फुलां जावच्या खातीर मागया फातिमा कुटिनो बसत मागया अनकॉन्शियस आसा एका वर्सा तावन मोतीर ना अल्बिना बसत मागया कॅन्सर जाला ताजे वय ताका ब्लड प्रेशरूय उणें जालां तशेंच फेलिक्स लोबो बसत मागया ते पिडेस्त आसा आस्पत्रेंत आसा लविना डिसोजा बसत रेजिना लिना सिल्वेस्टर थॉमस आनी हरी एकल्या बसत कोणें आमकां मागोवन सांगलां तांचे बसत मागया बापूय सक्रामेंत उखलता आसतना आमी म्हणया म्हज्या जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय नाताला फेस्ताचे नव्यान आमी आराम केला मोगाच्या न्हू आनी जेजूच्या जल्मा दिसाक आमी तयार जावन आसा खंडीत जावन आज तुमकां एक बरो दीस हांव मागतां चड आनी चड तुमच्या काळजांत हेंच गीत आसूं दी जेजू म्हजो राय समी जेजू म्हाका जाय आयच्या मिसाची ते सवा ह्या परी आसात जल्मा दिसा संदर्भेर गामेसिता गॉडविन फेरावो अंधेरी इनासिना आझवेदो गोवा ज्योती पिरेरा ग्रेसी रोड्रिगस फ्लोरिन मस्करेनस अंधेरी अल्झिना डिसोजा पालके पांबोर टावन मेळिल्ल्या स्वरूपकारां पासोतर गामेसिता जेसिंता मिनेजे सुकुवैट विन्सेंट रोड्रिगस पानेर रिचर्ड सल्ड्राना कल्याण जेसिंता सेरावो ताने इन्फेंट जीजस आनी सान जोसेफ
Chamonak Ergami Sita Lily Mascarenas BJ Kaskira Dempasot Misita Tina Jane Mascarenas Mumbai Borea Balaike Pasoto Najiba Alghanim Kuwait Kaskira Dempasot Lucy Miranda Santekate Jacinta Ane Alistair Nazareth Robert D'Souza Panir Ranjan Lakra Orissa Cyril आमच्या भाव भयणी पासत मिसा पुलगोद्रींतल्या आत्म्या पासत मिसिता सिल्विया डिकोस्ता कुवैट देवादीन इजाबेला फुटाडो तालागुप्पा पुलगोद्रींतल्या आत्म्या पासत मिसिता शांती नोरोना कुवैट देवादीन डेनिस लोबो बोंदेल देवादीन जेम्स एडवर्ड डिसोजा उचिला देवादीन आल्बर्ट मेनेजेस देवादीन कोसेस डिसिल्वा संतेकटे देवादीन लीना पिरेरा आणि विक्टर ब्रिजिट फेर्नांडीस मुंबई देवादीन जेराल्ड कस्टेलिनो कुडुपू देवादीन फेलिक्स डिसोजा देवादीन डेविड आणि लिली डिकोस्ता निर्मार्गा देवादीन जेराल्ड कस्टेलिनो कुडुपू देवादीन फ्रांसिस नाझरेत देवादीन फ्रांसिस विक्टर डेसा मारोलू देवादीन लॅन्सी डिसोजा मारोल देवादीन आयरीन कोरेया साकिनाका देवादीन थॉमस डिसोजा आणि देवादीन जॉन बॅप्टिस्ट सिक्वेरा उर्वा ह्या सत्या सवा सांगता आमच्या एका स्किरेद्यांपासून त्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आम्ही मागया Devi Gayana Bukante, A24, page 28. Sumya tujaya mandira, Zumlyam betoncha perlida, Stuti tuji gaitava mi turben nadan, Bhaktin urben mana. Papoi mogar tu amso, Part yadar tuzo, Vigna arani rakso, Labai sanga tuzo, Somya tujaya mandira, Zemlyam beton charbalida. Stuti tuji gaitava mi turben nara, Bhaktin urben mana. या मिसा वेळार आमी प्रत्येक दैवीक दानी खातीर मागया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजूक क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसू. क्रिस्ता ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो देव आमचो कितलो वर्तो मोग करता म्हूण आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता. जेरेमिया प्रवादीन बरयल्ल्या ह्या वाचपांत सर्वेस्पर अशें सांगता हांव दाविदाक एक प्रामाणीक खोंबरी उपजायतलो तो खरो राय कसो शाणेपणान रास चलयतलो आनी देशांत न्यायनीत सांबाळतलो. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो 2000 वर्सां आदीं सोडवनदार ह्या संवसाराक येवन ताणें सगळ्यांक बरें जावचें न्यायनितीचें शांती समाधानाचें राज स्थापीत केलें. आज ह्या मिसा वेळार आमी प्रत्येक तरान मागया आमच्या राजकीय फुडाऱ्यां खातीर आनी कोणा कडेन अधिकार आसा तांचे खातीर प्रत्येक तरान मागया तांचो अधिकार आनी तांकां दिल्ली जबाबदारी तांणी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर वावरच्या खातीर शाणेपणान एक शांती समाधानाचें राज तांणी स्थापीत करच्या खातीर तांच्या अधिकाराचो तांणी उबाय करच्या खातीर आमी प्रत्येक तरान तांचे खातीर मागया. ह्या जेजूच्या पवित्र मिसाच्या बलिदानाक आमी आमकांच तयार जावचे खातीर आमी केल्ली सर पातकां आनी सुखी वळखून घेवया आनी देवा लागचें बक्षांनी मागून आमी सकट सांगता म्हणया हांव पातकी सर पदता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बग्यान सदांच सांगपाक मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विणात करात म्हणून प्रार्थना मागता. स पददा देव आमची काकुळट करूं
आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Amen. Somia kakutka, Somia kakutka, Krista kakutka, Krista kakutka, Somia kakutka, Somia kakutka. प्रार्थुया. खणवळ्या बापा, पातकान आमकां गुलामपणान दामून दवरल्यांत देखून तुज्या एकल्याच पुताच्या नव्या जल्माक आमी अत्रेकून रावता. ह्या जल्मा उद्देशी आमकां सुटका दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. Amen. जेरेमया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, पळया येतेले दीस उलयता तो सर्वेस्पर. आनी त्या दिसांनी हांव दाविदाक एक प्रमाणीक कोंबरी उपजयतलो. तो खरो राय कसो शाणेपणान राज चलयतलो आनी देशांत न्याय नीत सांबाळटलो. त्या दिसांनी जुदाचें तारण जातलें आनी इस्रायल सुरक्षीत वस्ती करतलो. सर्वेस्पर आमची नीत ह्या नांवान ताका आपयतली. देखून पळया येतेले दीस उलयता तो सर्वेस्पर. आनी त्या दिसांनी लोक आनीक केदेंस म्हणसोना इस्रायलितांक इजिप्तांतली भायर काडली त्या जिवन देवाचो सोपत. बगार इस्रायलाच्या घराण्याचे संततीक उत्तरेच्या देशांतली आनी तिका ताणें दुस्पटायली आनी सगळ्या देशांतली भायर हाडली त्या जिवन देवाचो सोपत. अशें म्हणटालो, ती परत आपल्या देशांत वस्ती करतली. देवाचें उतर हे. देवाचे ओडपकार. श्लोक. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. देवा नितिवंत फैसलाचें देणें तुज्या रायाक पाठय. रायकुवर जावन आसलेल्या ताका न्याय नीत करचो अधिकार दी. अशें तो तुज्या परचेक नितीन सांबाळूं दुबळ्या धाकट्यांक न्याय नितिकाल सोलोवन व्हरूं. श्लोक. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. उलो मारतल्या दुबळ्या धाकट्यांक, गत आदार नासलेल्या गरिबांक तो पावतलो. अस्कतांचेर आनी गरजेवंतांचेर दया दवरून तांचो जीव तो राखतलो. श्लोक. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव, तो एकलोच करता विस्मिता. ताच्या महिमेच्या नांवाक जावं सदांखाल प्रणाम. प्रितूम सगळी भरल्या ताच्या महिमेन. आमेन आमेन. श्लोक. ताच्या दिसांनी दीस विस्तारतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. इस्रायल घराण्याच्या फुडाऱ्या, तुवें सिनाय पर्वतार मोइजेक कायदो दिलोय. ये आनी तुज्या उसायिल्ल्या हातांनी आमकां बचाव कर. Alleluia, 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 Alleluia. सर्व
परवेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो आमात्या परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या क्रिस्ताचे जनन ह्या परी जालें ताचे माते मरयेक जुसे लागीं करार जाल्लें पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्यान वरवीं गर्भेस जाली तिचो पती जुजे नितीवंत मनीस तरी मरयेक आपाकीर्त हाडूंक ताका खोशी नातिल्ली देखून ताणें तिका गुप्ती सोडचें म्हणून चिंतलें पूण ताणें अशी आलोचना केल्ली तितलीच ताका स्वप्नांत सोरेस्परसो एक दूत दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो जुजे दाविदाच्या पुता मरयेक तुज्या पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका कित्याक तिचे थंय गर्भे संभाव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला ती एक पुताक प्रस्तुत जातली तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपल्या परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक प्रवाद्या मरिपात सोरेस्परान म्हणलें तें एक अंकारसली गर्भेस जातली आनी एक पुताक प्रस्तुत जातली आनी ताका इम्मानुवेल म्हणून आपयतले इम्मानुवेल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता म्हूण अर्थ जुजेन न्हिद्यांतलो उठलो सोरेस्पराच्या दुतान फर्मायिल्ले प्रमाणें केलें मरयेक आपली पतीन म्हूण ताणें आपल्या घरा हाडली देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो सान फ्रांसीस आसिसीचो पयलो शिस जावन आसा ब्रदर मॅथ्यू म्हणून आनी सान फ्रांसीस ह्या ब्रदर मॅथ्यू सांगी हर एक दीस देवाची बरी खबर परगट करीत गांवान गांव वेतालो आनी हो ब्रदर मॅथ्यू पळोवंक लांब दीग आकर्शीत स्वभावाचो आनी पळोवंक सोबीत दिसतालो पूण फ्रांसीस ऑफ आसिसी तो मोटवो पळोवंक तितलो सोबीत नातलो अशें गांवान गांव चलोवन वेता आसतना लोक सगळो ब्रदर मॅथ्यूक पळयतालो म्हळ्यार आकर्शीत जीव लांब दीग जीव पूण लोक जमा जाल्ले त्या दाळा लोक ताचे कुशीन न्ही फ्रांसिसा कुशीन गुंतालो आनी ताचे लागचे बेसांव मागताले हे ब्रदर मॅथ्यू नोटीस केलें आनी एक दीस आसिसे कडेन फ्रांसीस आसिसे कडेन विचारलें तूं मोटवो आसाय हांव लांब आसां लोक वाटेन चलतना म्हाका पळयता पूण लोक लागीं येतना तुजे कुशीक गुवन तुजे कडेन बेसांव मागता कित्याक अशें त्या दाळा सान फ्रांसीस अशें सांगता ब्रदर मॅथ्यूक लोक म्हजे कडशीं गुंता आनी म्हजें बेसांव घेता कित्याक हांव देवाचीं बरीं कामां करतां हांव देवाचीं बरीं कामां करतां वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो कोण देवाचीं कामां करता बरीं कामां करता तांचे थंय लोक गुंता आनी तांच्या उतरांक मान दिता आनी आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें एका महान व्यक्ती विशयांत ताणें देवाचें काम केलें देवा कुशीक गुवन विधेयपणान देवाचें काम केलें आनी तो व्यक्ती जावन आसा सान जुजे आनी सान जुजेचे दोन मुख्य गूण आमकां आयच्या वांजेलांत उठोवन दिसतात तो एक प्रामाणीक मनीस आनी दुसरें तो एक विधेयपणाचो गुर्त प्रामाणीक व्यक्ती दुसऱ्यांक वायट करिना दुसऱ्या विशयांत वायट चिंतिना दुसऱ्यांनी बरें जायचें म्हूण चिंता आनी हांगासर घडटा मरी गर्भेस्त जाल्ली म्हूण कळलेंच कितें तो करता मरयेचें नांव पाड जावन वचो तिचें जिवन मुखारसून व्हरूंक आसा तिणें तिची जिणी जियोंक आसा तिका कसलेंच बादाक जावन वचो म्हूण गुप्तीनिशी तो तिका सोडूंक चिंता तिचें लायफ पाड जावन वचो कितलो व्हरतो मनोभाव त्या काळाची शिक्षा कसली जावन आसली एक चली गर्भेस जाय तर काजारा पयलें तिका फातर उडोवन मरणाचें फर्माण जाता आसतलें पूण तशें जावचें नाका कितलो व्हरतो गूण सान जुजेचो प्रामाणीकपण तिका तशें जायनाशें तो करूंक चिंता व्हरतें दुसरें ताचें विधेयपण तो कितें सांगता तशें हांव करतां
कितलेय कश्ट जावं दी कितेंय जावं दी देवाक विधेय जावन देवाक खाल जावन हांव चलतां आनी देवान सांगले बरी तो मोरयेक ताची पती म्हणून घेता आनी अशें केल्ल्या वरवीं इमान्युएल आमचे मदें येता देव आमचे मदें येता वय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो कोण देवाचीं कामां करता प्रमाणीकपणान आनी विधेयपणान देवाच्या उतरा प्रकार चलता तो वर्तो जाता देवाच्या दोळ्या हुजीर आनी ताचे कुशीन आमी गुंताव आनी ताचे आशिर्वाद मागता आज आमी प्रत्येक तरान आमी मागया आमी सांज उजे बरी प्रमाणीक जावन विधेय जावन देवाच्या उतरां प्रकार देवाच्या आज्ञा प्रकार चलोवन देवाची बरी कामां करून लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर वावरच्या खातीर आमेन. Gisanko D18 page 45. सर्व आमचे मोगाळ बापा कानीक जावन तुका दिता मानून तुगे दयाळ बापा घाल तूं तांचेर तुझे बेसा जिजून भेटयलो खुर्सार आपणा आमा सर्वांच्या मोगा पासून पेल्यात आमी उदार जावच्या आधार दितूंची माया मोगा सर्व आमचे मोगाळ बापा कानीक जावन तुका दिता मानून तुगे दयाळ बापा घाल तूं तांचेर तुझे बेसा. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर पुदेदार देवा बापाक मानतात असलें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या आदंतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पवित्र देवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. देवा आमच्या भोव पवित्र बापा तुका भेटयता ह्या बलये वरवीं आमी तुका मानवो मरणादीक सैम घेवन आमच्या मरणाचेर तुज्या पुतान जैत वेलें तर ताच्या सस्नीक जिवितांत आमकां वांटो दी हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां बारुया आमी ते सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सव काळी आनी सव ते जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी पगटले उतरावर त्या मोगान अंकवार मायेन ताका सांबाळलो जुवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावता आसा ताची वळख दिली. आपल्या जल्माच्या परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली ताका मेळूं आमी सगळीं गितां गावन वाखणण्याची. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर दाळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. दळबाराचो सर्वेस्पोर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान पूण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताकाचे पूण सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच न्हू पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरांचो सुमेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासूंक तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची.
तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यान सस्नी कराराचें हें रगत, पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमच्या पसत आनी सुमेस मनशा पसत तें वारावतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोठ परगटुया. जेजू मेरो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवी सभे उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे येसाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुणा जिवंतपणाचो बरोसो दवर मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागाती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीक मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मुरे देवाचे माये सांगाती, सांज उजे तिच्या पती सांगाती, भगवंत दम दत आनी सव काळीं तुका मांडवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आतां आमी धीर घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशें नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक सुवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दमदता म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांच काल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी दिवया. देवाची शिळे संवसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्व सुभागी. म्हाका फावना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सुमिया तुका सेवकत रेखता, देण्याक तुज्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका आवाज दिता, जिवीत म्हजें समर्पिता.
जीवो उंडो तूं जिवीत दिवसो जिवीत आमचें तूं नंदन करसो सासणेक सुखाक व्हरून पावसो सासणेक सुखाक पावसो. अत्रेकाच्या कुमगाराच्या मागणे मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र साक्रामेंतांत तूं पवित्र साक्रामेंतान खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेता. खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेता. हांव सर्वस्तू प्रास तुजो तुजो चड मोग करता चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्याक घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र साक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पवित्र साक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता. हांव तुका वेंगून धरता. आनी हांव तुजे तें संपूर्ण एकवटी जाता. आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजे तावन केदीकच हांवें जेजू तुजे तावन केदीकच हांवें वेगळाचार जावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळाचार जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा तुज्या घरांत एकठांय जावन आनी तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवन तुजी खणवळाय आमी साकोंक पावल्या. आमचे सोडवण्याची दाबाजीक परब लागीं आसा. फावो ते भक्तीन ती परब संभ्रमोवंक आमकां तयार कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं. कोरोना पिडे वरवीं कश्ट तेल्या पासत मागणे. सर पोदेदार आनी काकुळतीच्या देवा तूं सगळ्यांनी सर्व रचनांक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस जाल्ल्या खातीर आमी करतांव ती मागणी आयक. पिडा बेगीनच ना कर. पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर. सोद वावरांत आसात त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीनच वखद सोदून काडीचें जावं. सरकारान आनी भलायकी शेतांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर जोगते मेटां काडीचें तांचे खातीर आमी मागतांव. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. गिसंको G7 पेज 70. वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता. गाता गाता सोमिया तुजी ससाय हांव मागता. वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता. गाता गाता सोमिया तुजी ससाय हांव मागता. तुंस मुजी धादोसकाय तुं सोम्या म्हाका साय. तुंस मुजी धादोसकाय तुं सोम्या म्हाका जाय. वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता. गाता गाता सोमिया तुजी ससाय हांव मागता. वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता. गाता गाता सोमिया तुजी ससाय हांव मागता. मोगाळ पुता सोय ओंकार मोरी आशीर्वाद Bapaci ani Putaci ani Putaci navi. Amen.